म्हणजे महिलांक लागून जे कोर्सीस आसा जे हँडिक्राफ्ट डिपार्टमेंटांचे सो एक कोर्सीस आमी आयच्यान स्टार्ट केलेले आसा आनी खूब भाशेचे कोर्सीस आमी सुरवात करपाची आसा. आतां मेन म्हणटा ते आमी फर्स्ट कोर्स घेतला तो आतां कॉयराचो घेतलेलो आसा आनी आयज आमचो एक बायलांचो 100 बायलांचो ग्रूप आसा जेंकां हांगा ट्रेनींग जातली जी कॉयर करपाचें. स्पेशली तुमी पळोवंक शकता जे कॉयर ज्यूट प्रॉडक्ट्सांसून जी मॅट्रसीस तयार जाता, जी कार्पेट आसतली, जी हँगींग कॉयराचे हे आसतले, सो हे सगळे कशें करपाचे हे लोकांक आमचे मोरमुगांवच्या जितली महिला आसा पळय तांकां आमी शिकोवपाक लागून हो कोर्स आयच्यान स्टार्ट केल्लो आसा आनी तेज्या लागून हो कोर्स 100 बायलांक वांगडा घेवन 100 बायलांचो कोर्स आसतलो. तेजे उपरांत अशें कितलेशे आनी एक 8 दिसान आमचो फुडलो जो आसतलो तो कोर्स आसता तो हँडलुमाचो आसतलो, साडी करपाची हँडलुमान. सो तो एक आमचो एक युनीक कोर्स आसतलो जो साडी करपाक लागून लोकांक लागून ते शिकोवप आसतले आनी तेज्या लागून आमच्या हँडिक्राफ्टांसून हो प्रॉडक्ट आमी लोकां कडेन पर्यंत पावोवपाक. हेन पयलीं सुद्दां आमी हँडिक्राफ्टाच्या थ्रू खुबशे कोर्सीस लोकांक तेन्ना शिकयलेले आनी खुबशे बायलांक हेजो फायदो जाल्लो. बट आतां एक इनिशिएटीव घेवन आमचे भारतीय जनता पार्टीचे गव्हर्मेंटाचे अंडर लिडरशिपाचे अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर आसा तेजे थ्रू बायलांक सपोर्ट करपाक लागून तांकां सेल्फ डिपेंडंट जावपाक लागून आमी एक कोर्सीस स्टार्ट केलेले आसा आनी हेजे जे प्रॉडक्ट्स आसा जी बायलां करतली तेजो जो प्रॉडक्ट आसा तो आमचो गव्हर्मेंट थ्रू हँडिक्राफ्ट आमी तेंचे कडसून घेतले. सो तांकां खंय तरी एक आदार करपाक लागून हे आमी प्रोग्राम आमचो स्टार्ट केलेलो आसा आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा की हेजो मॅक्सिमम फायदो आमच्या मोरमुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या सगळ्या महिला वर्गांक जावपाक शकता आनी हेजे लागून आयज आमी पार्टिसिपंट पळयता तुमी हांगा सगळे जाण एक हांगा 100 बायलांचो ग्रूप तयार जाल्लो आसा हे शिकून घेवपाक. दिसा पयलीं आमी हो प्रोग्राम असो सेट करपाचो केल्लो. श्रद्धा भाभीक रोखडे सांगलेले की असो प्रोग्राम हाडया आमी प्रोजेक्ट हाडया. तर तिने रोखडी विदीन 8 दिसां भितर आमी प्रोजेक्ट तयार केलो रोखडोच. हॉल आमकां अरेंज करून दिलो, सगळें कितें अरेंज करून दिलें. सो आय एम थँकफूल टू ऑल ऑफ देम आनी इवन मेंबर्स सुद्दां भरपूर हेल्पफूल आसा सगळे. ओके, थँक्यू सो मच फॉर इट. लाडकी आमदार संकल्पबाई हो कोर्स बायलां खातीर सुरू केला म्हाका खूब बरें दिसता आनी आमकां तिणें आश्वासनूय दिलां की आमी कोर्स करून आमचे प्रॉडक्ट ते सेल करतले अशें म्हणून तिचे भाभीचे आमी खूब उपकार मानता की आमकां हो कोर्स दिला बद्दल. की आमकां सगळ्या बायलांक एक केला तेणें आनी जे कोर्सीस हाडला ते आमी बी बायलांनी बऱ्या रितीन ते शिकून घेवपाचें आनी तेचें कितें तरी चीज करून तेचें नांव वयर काडपाचें. अशे कोर्सीस खूबच जाले पयलीं पूण अशें हें जावं नाशिल्लें. आमी कोर्स करतलीं आनी घरा कडेन न्हिदतलीं हें जावचें ना. घर सांबाळप आनी भुरग्यांकय सांबाळप तातूंत हें करप हें आमचें कार्य. तेमी कोर्स आमकां हाडून दिलात तातूंत चीज करप हें आमचें कार्य. म्हणून आमी ही चीज करया, संकल्पबाईचे उपकार आठोवया आनी तांकां सांगया की आमकां मार्केटींत तशेंच हें करून दियात म्हणून अवेलेबल करून दियात म्हणून. आनी अशेंच करून बरे कोर्सीस तेणी आमकां दिवचे आनी आमकां असोच हातभार लावचो आनी आमी बी तेंच्या फाटल्यान सपोर्टाक रावची. अशीच जशी आमी आसा ती तशीच आमी सगळीं बरोबर संकल्पबाईक आदार करचो आनी फुडाकार दिवचो. आमच्या भावाक भयणी तो कसो डिपार्टमेंट ऑफ हँडिक्राफ्ट टेक्सटायल अँड कॉयर तातूंतल्यान हेड ऑफिस आमचें तें आनी हांव गव्हर्मेंट कॉयर डिफायब्रिंग प्लांटाचे इन्चार्ज म्हणून आसा. आतां आमी थंयच्यान सगळो कॉयर बेर सगळें सप्लाय करता आनी हो कॉयर सप्लाय करता आसतना आमची रेट अशी 14 रुपया आसा किलोची, पण आमी तो रुपयान किलो दिता आनी रुपयान किलो दिले उपरांत तांकां 99 रुपीज फायदो आसा एक मॅट केले उपरांत. आनी मॅट केले उपरांत ती आमी तांचे कडल्यान घेतली जावं ती भायरूय विकपाक शकतात, पण भायर विकता आसतना ती कितल्याय तांचे मना प्रमाणे 200 रुपयान दिवपाक शकता, 250 रुपयान दिवपाक शकता. ताजेर तितली प्रॉफीट आसता न्हू. तांकां कोणाचें परमिशन घेवपाची गरज ना, ती ओन करून ओन दितली. आनी इतलें जाता की 200 बायलां जर शिकली, चलयो किंवा बायलां शिकली जाल्यार तांचे एक ग्रूप तयार करतात आनी तांकां अप टू 25 लाख पर्यंत सबसिडी मेळटा आनी ती ओन करपाक शकतात मोठ्या प्रमाणात. म्हळ्यार इवन ती काथो बिथो करपाची पळय डिकोडिटिकेटर मशीन म्हणून आसता तातूंत सोण्ण घालून एक सायडींतल्यान पीठ आनी एक सायडींतल्यान काथो, म्हळ्यार तातूंत आनीकूय तांकां प्रॉफीट जातलें. पिठाक बी भरपूर डिमांड आसा, पिठाक म्हणजे खूब डिमांड आसा. खूब लोक येता आमचे कडेन डिमांड
ताजे पासून अशें सारे बिरे तशें सगळें कितें करपाक जाता मागीर आतां मार्च एप्रील मे म्हयन्यान तो जर घालत झाडां पोंदा जाल्यार ती थंडसाण उरता मागीर आतां बेश्टें उदक घातलें मातयेचेर जाल्यार ती जिरून वता आनी पीठ जर घालत जाल्यार ती 8 दीस पर्यंत ती ओलसाण उरता. जे बायलां खातीर जे कोर्सीस आमी लॉन्च केलेले आसा सो पयलीं तर बायलां खातीर एक कशें आसा जी हावजवायफ आसा जी हाफ टायम थोडोसो टायम आसता जो आमी फॅमिलीक दिवपाक जाय पडटा बाकीचो फूल टायम तेंचो जो वेकंटूच रावता तेज्या खातीर आमी मुद्दाम हाडला आनी फाल्यां सकाळीं तांकां खंय तरी आपले अर्निंगा खातीर एक खंय ना खंय उपयोग पडटले अशें सो आयज हाडला तो आमचो कॉयराचो कोर्स आसा तर मुद्दाम हांव ते टिचरीक विचारतालें की ती म्हणटा की एक्सपेंडिचर फक्त ₹1 आसा आनी तुजें प्रॉफीट आसा ते ₹99 आसा सो खुबशे अशें आमी हें करूंक शकता आनी मर्मुगांवची बायलां सगळीं डायनामीक आसा हार्ड वर्कींग आसा हांव जाणा तांकां जर कितें शिकयलें जाल्यार ती बऱ्या भशेन शिकोवंक शकता आनी हांव बाकीच्या बीन मर्मुगांवच्या बायलांक हांव अपील करूंक सोदता की तुमी जर कोर्सीस शिकूंक सोदता जाल्यार आमच्या ऑफिसान फॉर्म्स बीन आसा इवन मातशी भरपाची आनी अशी आमी सगळ्यांक घेवन फुडें चलोवंक सोदता आनी आमचे MLA आसा ते मुद्दाम केन्ना बीन तांकां कितेंय सांगलें जाल्यार बायलां खातीर जावं आनी कसलें काम तेंचें एकूच आसता की तुमी फक्त सांगा म्हाका म्हाजें कितें रोल आसतलो म्हाजो कसो हेल्प जावंक शकता तुमकां सो प्लीज हेजो फायदो घेया आनी हे आनी फॉर्म बीन भरून आपले कोर्सीस घेवपाचे. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज हब.